हांगासर कन्स्ट्रक्शन चालू आहा. सो गांवच्या लोकांचो हांगासर एक तुमचेर आरोप आहा की हे जे कन्स्ट्रक्शन चालू आहा हेका म्हणल्यार एप्रोच रोड ना. दुसरी गजाल म्हणल्यार तुमी लो लायनीन हे कन्स्ट्रक्शन करता. तिसरी गजाल आहा तुमी समज जर हांगा लो लायनीन कन्स्ट्रक्शन करता जाल्यार तुमकां समज जर हांगा उदक लागलें जाल्यार फाल्यां हेज्या फाटल्यान जी शेतां आसा त्या शेताक फुडें इतले मानशान उदक मेळचें ना म्हणून ताका तुमी कशें कितें पळयता? पयलें म्हणटा आतां म्हणटा आमी ह्या हितून म्हणजे रोड ना म्हणून ताणें पयलो आरोप घातला. कितें लॉज ते आतां आमी लायसन काडलेलें आसा. लायसन काडलेलें आसा न्ही गव्हर्मेंटान जितलो रस्त्या खातीर जागो एक्वायर केल्लो आसा थंय पर्यंत आमी आमचो एप्रोच रोड भितरल्या प्लॉटाकसून हाडून दाखयल्लो आसा. कितें हो परत परत म्हणटा कोण आमचेर कंप्लेनी करीत आसा तुमकां एप्रोच रोड ना पूण तेंच्यांनी PWD कडसून प्लॅनिंग डिपार्टमेंटा कडसून सगळ्यां कडसून तांकां परत परत सांगलेलें आसा असो रोड तेंच्यांनी दाखयला पूण ते मानपाक तयार ना. ते हेजेर आतां कितें ते TCPनूच हें घेवचें डिसिजन घेवचें. आनी सेकेंड लो लेईंग आमी कितें आसा जसो प्लॉटाची टॉपोग्राफी आसा त्या प्रमाणे आमी सगळे एप्रुवल्स बीन घेतलेली आसा आनी ते हेका आमकां TCP कडसून क्लियरन्स मेळिल्लें आसा. आनी बाकीच्यो बॉडीज सुद्दां आसा न्ही तेंचे कडसून सुद्दां आमी सगळी एप्रुवल्स घेतलेली आसा. हो आमचेर बेश्टो विनाकारण आरोप करता लोकांक भडकयता बेश्टो. आतां लोक सुद्दां येवपाचे बंद जाल्यार कित्याक लोकांक सुद्दां समजल्लें आसा. पण हो आतां आमचेर कंप्लेन करपी नरेश गावडे आनी तो आनी दोग तीग जाणांची नांवां घेवन बेश्ट्यो कंप्लेनी करीत आसता. आनी हायवे ऑथॉरिटीक कंप्लेनी करता. परत आतां हेजे आमचे 4-5 ऑथॉरिटीक ताणें फाटल्या फावटी कंप्लेन केल्ली. आतां पयर WRDकूय कंप्लेन केल्ली ताका सुद्दां आमी उत्तर दिल्लें आसा. कित्याक तांकां आमी सुद्दां व्हरून फायल दिल्ली आसा. तेंच्यांनी आमचेर कंप्लेन केल्ली कित्याक आमी बांय मारल्या म्हणून. आमी सेप्टीक टँक फाटल्यान आसलेली ते व्हाळाक डिस्टर्बन्स जातलो म्हणून तेंच्यांनी आमचेर कंप्लेन करून पंचायतीक ती आमकां परत आमकां शिफ्ट करूंक लायिल्ली. आमी ती शिफ्टींग करून घेतली. सगळे क्लियरन्स घेतले आमी TCPचे आनी पंचायती कडसून हें घेतलें परमिशन घेवन आमी शिफ्ट केली फुडल्या मुखारल्या सायडीक शिफ्ट करून ते. आनी जेन्ना आमी ती खणली ते मातशें उदकाचें हें लेवल वयर आसल्या कारणान आमकां उदक लागलेलें थंय. ते हितून आमी ते हें केलें आनी तेंच्यांनी आमी डिवॉटरिंग करता म्हणून आमचेर आरोप केलो. आमी ते डिवॉटरिंग कित्याक आमकां कोणोन आमकां ती सेप्टीक टँक आमकां सकयल घालपाचें सोंपी. सो आमी ते डीप करून उदक काडून भायर उडयताले आनी हें करताले. आमी उदक सुद्दां यूज करता आमचो माड्डोळकारा कडसून टँकर हाडून. जाल्यार हेंच्यांनी अशें केलें ते आतां ते सुद्दां आमी कित्याक पंचायतीन आमकां परत आमकां रिमायंडर धाडटाले बाबा तुमी कितें बांयचें उदक यूज कर म्हणून आमी ती बंद केल्ली आसा. तितून आमी फातर घातले आनी ती आतां बंद केल्या. कितें आतां कितें आसा हो आतां परत एक आरोप करता लोकांक. फाटल्या फावटी CMा कडेन हें केलें. आमी CMाकूय पयलीं आमी एप्रोच केल्लो आनी सांगलेलें CMाक अशें आसा आमचें सगळें लिगल आसतना हो आमकां प्रॉब्लेम करता. आमी हेज्या कारणा खातीर आमकां खूब लॉस जाल्लो आसा. 3 वर्सां 4 वर्सां आमची सायट बीन बंद उरून आमकां खूब लॉस जाल्लो. लास्ट हेजेर सगळें मान आनी दावा हेजेरूच घालपाचो आमचें हें आसा आतां. कितें हो लोकांक आतां हांगा आमकांच न्ही आनी लोकांक सुद्दां सरावंडींग खूब सतयता. हेची आतां खूब हें चल्लां. ते मातशें तुमी मातसो फुडाकार घेवन ताकाच क्वेशन करून विचारून घेया आनी सगळे कन्सर्न ऑथॉरिटीक आमी जी लायसनां घेतल्या ती वॅलीड आसा काय ना ती तुमी विचारून घेया आनी ताजो सोक्षमोक्ष लाया. हांव तुमचे कडेन इतलेंच मागतां की तुमी म्हाका हेल्प करचो आनी ह्या गांवच्या लोकांक सुद्दां कोण अशे बाबडे कितें कामां करता कितें आपणाचे बाबा फुडें सरपाक कितें आदार कितें हें करता न्ही तांकां तुमी मातसो हेल्प करचो. ह्या मनशा कडेन तुमी मातशें सक्तीन मातशें हें करा आनी तेजे कडसूनय पेपर घेया बाबा तुजे कडेन कितें पेपर्स आसा हेजे नाल्यार हानी खंयचे हेजे ते काडून घेया. हांव म्हाजी फायल तुमकां हाडून दितां आनी तुमचें देव बरें. आतां CMा कडेन पळय तेणें हांवें CMान ताका सांगलें दिसता की कितें आहा तुजे पेपर कित्या खातीर घेवन यो म्हणून. सो आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार पंचायतीन जो सेक्रेटरी आहा पळय न्ही तो तुमकां म्हणटा इलिगली तुमकां सपोर्ट करता अशें तेजें म्हणणें आसा. ना कितें आसा पळया इनलिगली कितें जर ताणें सपोर्ट केल्लो नाल्यार हानी खंयच्या ऑथॉरिटीन केल्लें जाल्यार तुमकां पेपराचेरूच कळटलें न्ही. हांव म्हाजी फायल तुमकां हाडून दितां. त्या पद्दतीन तुमी सगळे पेपर स्क्रुटनायज करा कितें आनी तेजेर तुमी कितें तें डिसिजन घेया. बेश्टे कोण कितें सांगता म्हणून एक बाजू कोण केन्नाच म्हणनाका. हांवें तुमकां सुद्दां तेजेर कितें कंप्लेन केल्ली न्ही जाल्यार तुमी म्हाका परत विचारा
बाबा तुवें तेजेर कंप्लेंट कित्याक केल्या, तुजे कडेन कितें पेपर आसा ते सगळे विचारा. कितें म्हाजें मत इतलेंच आसा, बाबा दोनूय सायडी पळोवपाच्यो. कितें बेश्टोच कितें आसा, म्हाजी सायड पळयनासतना तुमी पेपराचेर कितें दिलें, लोक कितें म्हणटा मागीर, बाबा तेजो प्रोजेक्ट सारको ना, हें सारकें ना, नांव म्हाजें पिड्ड्यार जाता. ना देव बरें करूं हांव म्हणटा, तुमी इतले येता म्हाका इतलो वेळ रावले म्हणून तुमकां देव बरें करूं. पूण एक सांगता, तेणें आमचें इतलें नांव घाण करून उडयलें. हांगा बॅनर साडून माधवीचे हांगा लावन फायदो कितें आसा. माधवीक झगडपी थंय वचत ना आनी हो माधवीचे बोर्ड हाडून हांगा लायता, लोकांक म्हणजे मार्ग चुकीचो दाखयता. कितें मिस गायडींग करता हांकां लोकांक. तुम्ही ती आता सोपपिटा खातीर टँक मारल्या पळय, ती आता तुम्ही आमकां दाखोवपाक शकता. हय येवन पळया तुमी. सेप्टीक टँक आनी असो हांगा बाय मारलेली बाय न्ही. एज पर द प्लॅन हांव तुमकां कितें आसा न्ही ते तुमकां प्लॅन तुमकां धाडटा हेजो. आयजूच हांवें हाडूंक ना, गाडी ना न्ही म्हाजी, हांव स्कुटरीन येयलां सो हाडूंक शकलो ना. हांगा कितें केलें तुमी सेफ्टीक टँक? हय जिरवणेची टाकी आनी हांगा सेप्टीक टँक. डायरेक्ट फोसाचें उदक घेवन हितून गेलें न्ही मागीर डायरेक्ट तितून जिरवणेक घालपाचें. ही एक पयली बिल्डींग फर्स्ट फेज आनी ही सेकेंड. म्हणजे जे तुमचे आरोप जाता हे तुम्ही भायर मारता सामकें नल एकदम हे तेका कितें उलोवपाक हांगा रायटूच ना. कितें सांगपाचें म्हटल्यार तो कितें करता न्ही तें रबीश चल्लां तेजे हांगा मंगेशी एरियेन. कितें लोकांक सगळ्याक आनी स्वताहून तेणें इल्लिगल घर बांदलां चालू आसलेलें, तेज्या भावांनीच तेजें बंद उडयलां. कितें असलो हो मनीस खोटाडो मनीस एकदम. दुसऱ्यांक बोटां दाखयता तेन्ना मनशान सदांच चिंतूंक जाय, एक बोट दुसऱ्याक दाखयता चार आपणा कडेन येता. पूण तसलो मनीस न्ही, एकदम खोटाडो मनीस आसा. हांव कितें आहा ते ताणें लिगली फायल करपाचें. हय ऑफकोर्स आमी लिगल आसा न्ही, आज पर्यंत आमी लिगल हेज्या शिवाय आनी कांय ना. ईच एंड एवरी NOC आमचे कडेन आसा आनी प्रत्येक डिपार्टमेंटानसून आमकां जेन्ना जेन्ना इन्स्पेक्शनाक आपयलां हें केलें तांकां सगळ्यांक हे दिवन आमकां ग्रीन चीट मेळयली आसा. हो परत परत फ्रॉड हे आमचेर आरोप घालता. तेजेर आतां तुमी एकदांच कितें तें एक्शन घेवपाचें तुमी मातशें पळया. कितें आमी तेज्या अगेन्स्ट आमकां ते कोणाचें वायट नाका, कित्याक गांवचे लोक म्हटल्यार आमचेच लोक. कितें हो एकटो मनीस वायट करता म्हणून आमकां लोकां कडेन वायटपण नाका आनी कोणाचें आमी वायटूय करूंक ना. तेंचो आनी एक आरोप आशिल्लो की झाडां मारले आनी झाडां रोवंक ना. माड मारल्या अशें न्ही, झाडां मारल्या तेन्ना कितें जालें, लायसन काडपाचें असलें न्ही, तेन्ना लायसन काडपाक एका झाड मारता ताणें ते कटराक सांगून आसलें ते 4 माड आसले पळय ते ताणें चुकून कापले. ते सुद्दां आमी केस कंपाऊंड केल्ली आसा आनी आमी सांगलेलें आसा आमी झाडां लावपाचें बीन आमी वेवस्थीत गार्डन बीन सगळें वेवस्थीत करून, कित्याक आमचे येदो व्हडलो प्रोजेक्ट म्हणटकीर सगळें हें करूंक जाय वेवस्थीत. हांवें झाडां सुद्दां हाडलेलीं ती सुद्दां चोरून येयल्या तेंच्यांनी फॉरेस्टानसून. आनी ते तुमकां जाय जाल्यार तुमकां RFOचे तुमकां हांव हें धाडून दिता. बाबा तेणें म्हाका झाडां सप्लाय केल्ली, म्हाका झाडां बीन लावपाक हांव खूब उमेदीर, म्हाजो बापूय उमेदीर झाडां लावपाक बीन सगळें. ते हितून येना, पूण हे न्ही जाल्ले आरोप आसा न्ही, कितें जे एका खंयच्याच एका एक सुद्दां कितें बाबा सत्य हें कांय ना, असत्य मनीस तो. कितें आनी प्रत्येक हितून तेणें लोकांक सुद्दां गांवचे हांगा बेस्ट हें अशें तशें आनी तेजें क्वेश्चन सुद्दां करता आसतना न्ही तुमी आतां फर्स्ट टायम येयल्या सगळ्या रिपोर्टरांक सुद्दां खबर आसा आनी पंचायती बॉडीक सगळ्यांक खबर आसा
कितें हो कसलो फुटींग मनीस म्हणून फक्त एलिगेशनां हेजेर तेजेर तुवें तेजें आयकूंक ना न्ही जाल्यार तुजें फाल्यां सकाळीं तो दुसऱ्या पेपराचेर नांव घालूंक आसा अशें आसा मनीस कितें तें मातशी तुमी काळजी घेया आमची न्ही कायद्याची बाजू म्हणा आनी तुमी सरळ कितें तो न्याय करा कित्याक आमकां परत परत तेका हें करून कांय फायदो ना आनी आमी तेजेर कंप्लेनूय करूंक वचना कित्याक आमी आमच्या सत्याची बाजू आसा न्ही आमकां खबर आसा कितें हांव तुमकां म्हाजी फायलूय हाडून दितां कितें सगळें तुमी तें पळया आनी कितें आसा तो कायदेशीर कितें तो हें जावन न्ही कितें इतलें हांव तुजे कडेन मागता आनी तुमी येयले म्हणून देव बरें करूं तुमचें थँक्यू. थँक्यू.